सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. समाथेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. माते वसो शुभ वर्तमान आणि आवस्वर 5 व 27 तावन 32 पर्यंत. St. Matthew's Gospel, chapter 5, verses 27 to 32. प्रद्वारा विशांत शिकवणू. प्रद्वार करिनाका म्हणून पूर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकला. पण हांव तुमकां सांगता, जो कोण खोट्या आशेन एक स्त्रीचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पथकाक वडता जाल्यार तो कोंकून खाड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कोडयेम कोणान घालून कान घेवचे प्रास. तुजो एक विस्वो तुवें होगडावन कान गेलो अदीक बरें. तुजो उजवो हात तुका पथकाक वडता जाल्यार तो कातन काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कोडयेम कोणाक वेचे प्रास. तुजे कुडीचो एक विस्वो तुवें होगडावन कान गेलो अदीक बरें. ह्या शिवाय अशेंय सांगिल्लें आसा, कोणी तरी आपले बायलेक सोडता ताणें तिका वेगळा सरपत्र बरोवन दिसय. पूण हांव तुमकां सांगता, व्यभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपल्या बायलेक सोडता तो हर एकलो ती प्रद्वारीन जावं कारण जाता. आनी जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आदारता. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. तुजो दोळो तुका पथका कारण जाता तर तूं तो कोंकून खाड. काल सांगा वस्तेरेतेर जाली आनी वस्तेरेतेर एकलो भाव आसलो, जोशुआ म्हणलो भाव. ताच्या ल्हानपणांतूच ताका एका तराची अस्कत काय कुडीची आनी मोतीची अस्कत काय आसली. ताणें हांगा वस्तेरेत्रे वेळार आराधना वेळार उक्त्यान व्हडल्यान धैर्यान मागलें. जायते कडेन आंगवण घालून तो गेल्लो. जायत्या इगर्जांक, पुणशेतांक, जायत्या सांतांच्या पांयां मळांत, जायते कडेन रेतीर जावचे कडेन तो गेल्लो. ताच्या आवय बापायन ताका व्हेल्लो. पूण खंयसरी ताका बरें जावंक ना. आनी तो म्हणालो 6 वर्सां जावन ताची आवय ताचो बापय आनी तो हांगासर येवन आसात, देवाचें उतर आयकून आसात. आनी धैर्यान ताणें म्हळें, हांव गूण जालां मात्र न्ही, हांव पयलें भियेतलो, आतां म्हाका धैर्य मेळ्ळां, कोणाय मुखार हांव उलोवंक आतां तयार आसा, मात्र न्ही देवाच्या उतरा वरवीं म्हाका सुटका लाभल्या म्हणालो. आनी तो भाव म्हजे सरशें येयलो. पोर सकाळीं वय हांव ते बाल्कनीर उबो आसतना, फादर म्हणालो, तुमकां सोदून येयलो म्हणालो. आं, कितें जालें बाबा? न्ही, हांव बरो जालां, रेतीर वेगळी मुख जाता, आनी की मुखार सून वरा म्हणालो. आनी कितें जाय खंय ताका वस्ते रेतीर आनी थोडे दीस. आनी सांगलें शुक्राचें सोनवाचें रेतीर आसा, ये आनी 2 दीस रेतीर कारण मागीर घरा वच म्हळें. उलयता आनी तो म्हणालो, हांगा हांवें तेल येयल्लें, बायबल येयल्लो, आनी आमकां बोरवेल कोणूंक जाय आसली. बोरवेल कोणच्या जाग्यार हांवें तेल वतलें, उतार वचलें. आनी कोणतेले म्हणाले 2 दिसां मात्र मेळटात. हांवें तांकां सांगलें ना, 3 दिसां मेळटा. ते म्हणाले ना, 2 दिसां. त्या दाळ म्हाका आनी कितें धैर्य मेळ्ळें, 5 दिसां मेळटा म्हूण सांगलें. आनी बोरवेल काडली, 6 दिसां उदक मेळ्ळें. फादर म्हणालो. तशें म्हणटाना हांवें विचारलें, तुमी मोठबिद्रीन रावचें वय आमी फ्लॅटांत रावता म्हणालो. तर खंय बोरवेल फ्लॅटान काडली गे? ना, आमी जागो काडून गेला. शिरताडी 2 एकर जागो काडून गेला आनी थंयसर आमी बोर घाली. म्हाका फ्लॅटांत रावंक नाका फादर, म्हाका हळ्ळेंत रावंक जाय फादर. देखून शिरताडी 2 एकरे जागो काडून गेला, थंय बोरवेल घाल्या, म्हाका हळ्ळेंत रावंक जाय फादर म्हणालो. ग्रॅज्युएशन जाल्लो तरणाटो भुरगो, ताका खंय रावंक जाय खंय? ताका खंय रावंक जाय खंय? ताका हळ्ळेंत रावंक जाय खंय. भाव भयणी, कित्याक हो दाखलो हांवें तुमकां दिलो गे म्हळ्यार, आमी जितलें देवा तावन देवाच्या रस्त्यान तावन ह्या देवान आमकां दिल्ल्या त्या परिसरांत भायर वचून आमचोच परिसर आमी सोदता. या आमच्या कुशे प्रमाणे आमी शहरांक वेता, या खंय पळय लोक जमो जाता थंयसर आमी वेता. तर
पातकान पडच्यो सोमयो ह्या ताळण्यो ओडण्यो आमकां सडीत आसतल्यो. देखून सो आज आमकां सारकें कळटलें कित्याक आमी वरेविंगड जाग्यार एकांत जाग्यार कोणी आमकां दोसिनातल्या जाग्यार ह्या कोणी थंयसर मेळोन गुंपू जावन आवाज करनातल्या जाग्यार कित्याक आमकां आसूंक जाय. आज तुमकां समजतलें त्या जाग्यार तुमचें जिवीत शांत मात्र न्ही, तुमचें जिवीत पवित्रपणी भाग्यवंतपणी नितळ निश्कळ निर्मळ जावन देवाक मानवाच्या रितीन जियोंक आमी शकता. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता कितें आयकता मातें वसवांजेला वसर 5:27 कितें म्हणटा आयका. प्रतवार करी नाका, प्रतवार करी नाकात म्हणून 10 उपादेसांतलो वो उपादेस बेगिनी 10 उपादेसांतलो 6 उपादेस कितें म्हणटा. 10 उपादेसांतलो 6 उपादेस कितें म्हणटा. प्रतवार ताका जेजू म्हणटा प्रतवार करी नाकात म्हणून. म्हूण पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. पुर्वजांक सांगिल्लें. हे पुर्वज कोण. हे पुर्वज कोण. इस्रायल परजांनी कोण. 10 उपादेस कोणाक दिल्ले. मोइशे मारिपात देवान इस्रायल परजेक दिल्ले. सांगिल्लें तुमी आयकलां प्रतवार करी नाकात म्हणून. पूण जेजू ताचो गूंड अर्थ आमकां दिता. मुखार आयका. पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण खोटे आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रतवार कर न्ही जाला. आतां स्त्रियांचे दिश्ट लावची चूक न्ही. खोट्या आशेन खंयच्या एका स्त्रियेचेर या स्त्रियो दादल्यांचेर दिश्ट लायतात तर ताणें तिचे कडेन ताच्या काळजांत प्रतवार आदार न्ही. ह्या तिणें खोट्या आशेन दादल्या पळयतना तिच्या काळजांत ताचे कडेन प्रतवार आदार न्ही जाला. देखून आतां आमकां समी सारी आमी कितले बटी तो प्रतवार आदारला. ती आशा तुका म्हाका आमकां उप्स जाल्या तर कोणाकी पळोवन आमच्या काळजांनी आमी कितले पोटी जेजून सांगच्या प्रमाणे प्रतवार आदारला. आनी त्या पाताक खोट्या आशेन ही आशा कशी उपजाता. ही आशा म्हणली कशी उपजाता. उत्पत्ती ग्रंथ 3:6 आयका. ही आशा म्हणली कशी उपजाता. ही आपशेंत आशा उपजाना बसल्या कडेन कशी उपजाता आयका. उत्पत्ती ग्रंथ आनी 3:6. स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसले. स्त्रियेक त्या रुखाचें फळ खावंक रुचीक म्हणून दिसलें. आतां दिसलें म्हळ्यार दिसलें म्हळ्यार हांवें तुमकां हाच्या आदीं एक फावटी सांगिल्ली काणी उडास आसा. एकलो सोलोन वेताना एक आंब्या रुखार बरे पिकले आंबे आसले. सगळो रूख पिकले आंब्यांनी भरला. आनी आंबे ताणें पळयले. आंबे ताणें पळयले म्हळ्यार कोणें पळयले. ताच्या दोळ्यांनी पळयले. दोळ्यांनी पळयतना दोळे मिनकितना कितें करतात आपशेंत दोळे येतात ते थंय हात येतात ते थंय पांयांनी आपोवन व्हेलें. दोळ्यान दाखयलें पांयान आपोवन व्हेलें रुखा सरशी. आतां आपोवन व्हेल्यार पांय कितें आंबे काडून दिता ते तुका. हे दोळ्यान पळयलें देखून दोळे तुजे आंबे काडून दिता ते. दोळे पळयतात पांय आपोवन व्हरतात आनी आपशेंत हात आंबे काडून दितात. आतां आंबे काडले आसतना खावंक जाता. खावचे कोणें. खावचे कोणें. पूण दिल्लें कोणें. पूण व्हेल्लें कोणें. पळयल्लें कोणें. आतां खाताना तोंडांत दवरलें आसतना केल्ल्या बरी जाता. रूस मेळ्ळी तोंडांत पूण आंबो गेलो भरलें खंय. दोळे भरले गे. पांय भरले गे. हात भरले गे. तोंड भरलें गे. भरलें पोट आनी बरो करून आंबो खाताना पांयार चिंवताना ताणें पळयलें कोणें. त्या आंब्या रुखाच्या दोनयान पळयलें. आयलो व्हडली लाठी घेवन पुलीस लाठी आनी सरसरीत वाजयलें आंबो सोरलेल्याक. वाजयतना मार पडले कोणाक. पाटीक मार पडले. पाटीक मार पडतना रडलो कोण. हात घे पांय घे
तोंड घे, पोट घे, फाट घे, कोण कोणे पळय दाखयल्लो तोच रडलो. कोणे तो रूख दाखयल्लो तोच रडलो, ताकाच रडचें पडलें. देखून हांगा त्या स्त्रियेन त्या रुखाचें फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसलें तिका. पयलें तिका दिसलें, तिने पळयल्या वरी तें रुचीक म्हूण दिसलें. कित्याक म्हळ्यार पिकले आतां बरें दिसतात. पळय नातल्ले जाल्यार, पळोवंक नातल्ले जाल्यार सांगा तुमी. त्या रुखाक तिणें पळोवंक ना, ती फळां तिणें पळोवंक ना. खाया म्हूण दिसते तिका, आनी ती फळां रुचीक म्हूण दिसते. ती काडटी आसतली, ती काडूंक कारण, खावंक कारण, पळयल्ल्या वरवीं देखून दिसलें. आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जाणवाई जोडून घेवचे पळोवंक सोबीत. पळया परतून पळोवंक तो रूख पळोवंक सोबीत, तो जागो पळोवंक सोबीत, त्यो वस्तू पळोवंक सोबीत, त्या मनशाक पळोवंक सोबीत, त्या चेडवाक पळोवंक सोबीत, बंगार पळोवंक सोबीत, रुचीच्यो खाण पळोवंक सोबीत. पळया न्ही, पळयल्ल्या वरवीं भाव भयणीनो. आनी पळोवचें कोणें तरी तुज्या कुडींतलो खंयचो विश्वकारान जाता. दोळो, तुजी दिश्ट. साबार पिढी हांवें तुमकां सांगलें, उडास आसा जावं पुरो. कुड्या दादल्याक मोन्या बायले लागीं खाजार जाल्यार तांचें खासारी जिवीत, कुटुंबा जिवीत, सुख संवसारा. कुड्या दादल्याक आनी मोन्या बायलेक खाजार जायत जाल्यार हॅप्पी मॅरीड लायफ. कित्याक सांगा? दादल्यांचें अस्कत काय कितें? बेजार ना म्हाका सांगूंक, हांव दादलो. दादल्यांचें अस्कत काय कितें? दोळे. आनी स्त्रियांचें अस्कत काय कितें? देखून वडो सांगला भावान, हांगातावन भायर गेल्या तुमचें तोंड उक्तें जाल्यार पवित्र आत्मो तुमचें थंय ना म्हणून. पळयांनी कशें तिचे दोळे तिका पातकाक व्हरतात. पळया, खावंक रुचीक म्हूण दिसलें देखून ती कितें करता? आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जाणवाई जोडून कितें सोबीत आसतना पळोवन तर व्यम जाता न्ही. कितें सोबीत आसा जाल्यार पळोवन तर व्यम जाता न्ही. आतां बेजार करनाकात, म्हाका थोड्यांनी सांगिल्लें सांगाय, थोडे खाली वाटेर रावतात न्ही सोबीत चेडवांक पळोवंक. थोड्यांनी सांगिल्लें आसा म्हाका, हांगात रेतरेकेंतल्यान सांगिल्लें, रेतरेक आयिल्ल्यांक उबे रावन वाटेर रावन तांकां पळोवंक थोडे वाटेरच रावतात खंय. आतां कोण रावतात म्हणल्यार हांव नेना. पळोवंक सोबीत आसल्या आमी पळयत रावता. आनी पळोवनूच रावल्या उपरांत तोडवंक जाता. सांगा, पळोवनूच रावल्या उपरांत तोडवंक जाता. कितें करता ती? देखून ताचे एक फळ तिने काढले. तोडवंक जावना भाव भयणीनो. तिने फळ काडलें आनी खेलें. म्हणजे पाताक तिने आदारले. ताचे पयलींची ओळ सैतान तिका नाटतना कितें म्हणटा? 5वी ओळ कितें म्हणटा? एका जेनेसीस 3:5. तेन्ना सोरपान स्त्रियेक म्हळें, ना, तुमी मरची नान. देव हे जाणा, जेन्ना तुमी ते खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले. कशें तिका तो तयार करता पळया भाव भयणीनो. तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांत जायते जाणां नाटतात. काल नाटग्या देवसारा बरी एक पटी पळय खावन, एक पटी वचून पळय. आतां सभा जाणां पातकांत पडटात. कित्याक? कोणे म्हणे ओडलां तांकां, कोणे म्हणे आपोवन आयलां तांकां. इल्लें साकोन पळय साहेब, साकोन पळय पटी. आनी सांगचे बीट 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 म्हळ्यार मागीर बीट आनी इल्लें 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 बीट आसलें बीट जाता. मागीर हॅबीट जाता. हॅबीट म्हळ्यार कितें? सवयार पडटा आमी. तें नासतना जायना आमकां. आतां काल खाना विशयान न्ही, जेवणा विशयान, न्हेसना विशयान मात्र न्ही. खंयच्याक एक सवयेक पडले आमी पिवण्याच्या, ती मागीर नासतना जायना. फिल्मांच्या सवयार पडल्यान ती नासतना जायना. मॅचाच्या सवयार पडल्या तें नासतना जायना. राजकीयच्या हातूंत आमी सवयार पडल्या तें नासतना जायना.
ह्या खंयची असले सिनेमा ह्या ब्लू फिल्म्स पॉर्नोग्राफीचे आणतो आमी सिरकाले मागीर ते नासतना जायना तेंच येता तातूंत आमी वेळ करसिता कोणाच्या हाका चेडवाच्या मोगार पडला त्या चेडवा पळयला पण त्या चेडवाची फाट धरून येतात राखून रावतात बस स्टँडार या ते बसार येताले त्याच बसार ताका वचोंक नाका जाल्यार ती पॉयंट करतात खंय देंवतात थंय देंवतात ती खंय येता कॉलेजीक येता कॉलेजी भितर गेल्या उपरांत म्हाका वचोंक जायना देखून हांव भायर राखून रावता खंय इंक्या दोळा येता पळया म्हणून भितर वता नाही भायर वता नाही ही काही सिनेमा न्ही संवसारांत जावची सर वायट कामां हाका कारण कितें तुजी दिश्ट देखून हांवें तें कांतार दोळ्यांक मोज्या देश्ट दे जिबेक मोज्या लगाम दे दोळ्यांक मोज्या देश्ट दे जिबेक मोज्या लगाम दे कानांत मोज्या उतरां घाल मोनांत मोज्या जानवाय घाल कानांत मोज्या उतरां घाल मोनांत मोज्या जानवाय घाल कानांत मोज्या उतरां घाल मोनांत मोज्या जनवाय घाल मोजे तैंजिये पवित्र आत्म्या मोजे तैंजिये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या मोजे तैंजिये मोजे तैंजिये मोजे दावीद कित्याक पातकांत पडलो रायाच्या पयल्या पुस्तकांत आनी हांव स्वरीक करा वळ 2:5 ऐका वो दावीद राय ताका कांय बायल्यो उण्यो आसल्यो गी उपपत्नी उण्यो आसल्यो गी सांगा पूण तो पातकांत कित्याक पडटा ऐका रायाच्या सामुएलीचें दुसरें पुस्तक हांव स्वरीक करा वळ 2:5 2 Samuel chapter 11 verse 2 to 5 एक दीस संजेच्या वेळार दावीद आपले खाटी वयलो उठून पळय न्हिदोन आसलो तें खाटीन न्हिदोन आसलो जाल्यार तो पातकांत पडतो ना हांवें सांगलें तुमकां न्हिदल्या वेळार आमचे दोळे धांपुल्ले आसतात कोणी आयल्यार गेल्यार आमकां कळना वय मू आतां ते कोण दोळे धांपून न्हिदनाकात म्हाका पळयल्यार व्हडणी कोणी पातकांत पडना भियेनाकात तो संजेच्या वेळार खाटीर न्हिदोन आसलो उठता रावलेराच्या माळयेर भोंवतलो आनी खंय येता तो रावलेराच्या माळयेर गेलो माळयेर उंचायेक गेलो उंचायेक उबारायक तिल्ण पळोवंक माळयेर गेलो माळयेर थावन ताका एक स्त्री नाताना दिश्टी पडली पळय माळयेर गेला देखून माळयेर न्हावन नासली ती पयस खंय न्हावन नासली एक स्त्री नाताना ताका दिश्टीक पडली ताका दिश्टी पडली आतां दिश्टीक पडचें म्हळ्यार दिश्टीक पडचें म्हळ्यार ती येवन हाज्या दोळ्यान पडले ती येवन हाज्या दोळ्यान पडले वो टेरसार पळयतना मिनी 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 करून पळयतना नाताना दिश्टीक पडली ती भोव सुंदर आसली म्हळ्यार दिश्ट ताका खंय व्हरता त्या स्त्रीच्या सोबायाचेर व्हरता दाविदान ते स्त्रिये विशीं खबर काडूंक तोडवंक जावना त्या सोबीत स्त्रीक पळयल्ल्या उपरांत ह्या रायाकी तोडवंक जावना भाव भयणीनो खबर काडली आनी ताका अशी खबर मेळ्ळी ती बेतशेबा एलियामाची धूव आनी हित्तीत उरियाची बायल ओय बातशेबा एलियामाची धूव उरियाची बायल खबर काडटा आनी पळय मागीर कितें जाता दाविदान तिका आपोवन हाडूंक दुतांक धाडले ती आयली आनी ताणें तिचे कडेन संभोग केलो पळयल्ल्या वरवीं ताच्या दिश्टे वरवीं तो पातकांत पडलो ताणें तिचेर दिश्ट लावंक नासली जाल्यार नदर घालूंक नासली जाल्यार तो पातकांत पडतो ना आसलो कारण ताचे दोळे पातकांत पडलो मात्र न्ही त्या एका पातका वरून ताणें दुसरी जायतीं पातकां केल्यां तुमी जाणात वय मू तिका आपणाची करून घेवच्या खातीर तिच्या पुतीक उरियाक झुजांत मुखार धाडून ताणें त्या झुजांत मरच्या बरी सगळें अरेंजमेंट केल्लें ताणें ताचे दिश्टी वरवीं तो पातकांत पडलो भाव भयणीनो आनी हांगा जेजू कितें म्हणटा हेच्या शुभ वर्तमान पाटये माथेवाचो 5 आनी वळ
पूण हांव तुमकां सांगता, हांव तुमकां सांगता, जो कोण खोटे आशेन आशा तुजी दिश्ट तुका आशा उपजाशी करता भाव भयणीनो. आमचे दोळे कितें पळयल्या रे ते आमचे ते आशा उपजाशी करता. तुम्ही एक वस्तू हाडूंक येतात वय मग वय की न्ही, तुम्ही वेतान हाडूंक येतात पण पाटी येताना कितल्यो वस्तू हाडून येतात. कुड्ड्याक तुम्ही लिस्ट दिया, कुड्ड्याक तुम्ही बरोवन दिया, असलो सामान हाड 2 किलो तांदूळ आनी 1 किलो काले दाळ हाड म्हण ताका बरोवन दिया कुड्ड्याक, तो तितलोच हाडून येता वय मग. तूं वच लिस्ट आसो न्ही, तूं वच बायलेन सांगा नाटल्या रे, पळयलें पुरो हाडूंक जाय. एक जोडी उस्तर हाडूंक येतात, थंय गेल्यार हो कलर बरो दिसता, हे पॅटर्न बरें दिसता, ही डिझायन बरी दिसता, एकाच जाग्यार कितले हाडटात. पयलेंच्या काळार तशें आसलें गे, आतां पयलेंच आमी बरोवन दवरता कितें बरें जाय, थंय गेल्ल्या उपरांत पळयल्या उपरांत आनी थोड्यांक जाय, थोडे आमकां गरज नासलें जाय. कोण असली आशा उपजाची करता, तुझे दोळे. आपच्यान तुझे दोळे तुझे ते आशा उपजाची करता. ते कोण आपल्या काळजांत ताणे जो कोण खोटे आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणे आपल्या काळजांत तिचे कडे प्रतवार कर न्ही जाला. पहिले प्रतवार करी नाका म्हणलो उपादेश, हांगा प्रतवार कर न्ही जाला म्हणजे पाताक आदार न्ही जाले. खाली कुडीचो संबंध मात प्रतवार न्ही. हांगा जेजू म्हणटा तसले ओडणी तुका आयली जाल्यार, तसले आशा तुजे ते येवन तुवें आशा भागोवंक परत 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 तुवें ते चिंतनांनी तुवें चिंतून चिंतून ते बगूंक पळयल्यार तुवें प्रतवार आदारलेल्या बरीत म्हणटा जेजू. देखून जेजू म्हणटा आका कारण कोण मुकली वळ, तुजो उसवो दोळो दोळो आका कारण. देखीन प्रतवाराक तुजो दोळो कारण. हेरां ते आकर्शीत जावंक तुजे म्हणजे आमचे दोळे कारण. देखून आज तुजे आनी म्हजी आमची दिश्ट खंय दवरलेली आसूंक जाय. आज गुण्यान आमकां कळटलें, हाच्या पयल्या वचपान आमकां समजतलें. देखून जायते पड सांगलां कित्याक आमी शहरांत वचून पयस आसाचे, कित्याक लोकांची खेट आसा थंय तर आमी पयस आसाचे, कित्याक खंय गरज नातल्या कडेन आमी उबे रावूं नजो. आपशींत आमी पातकान पडटा. बदलावर वेंगड जाग्यार आसा कोणीच ना, तूं तुज्या इतल्याक आसाय तुज्या रुमांत. पातकांचो समय येवं न्हय. ह्या तुजी दिश्ट पवित्र पुस्तकाचेर दवरलेलें आसा. तुजी दिश्ट दाविदाची दिश्ट खंय आसली, ते पयले हाज्या बादशाबाचेर पडली, मागीर ताका कळिल्ल्या उपरांत ताका नातानान ताका दाखोवन दिल्ल्या उपरांत ताजें पाताक वळख काडल्या उपरांत पातका खातीर देवा सरस्प्रमुखार रडिल्ल्या उपरांत ताजी दिश्ट खंय आसली. किर्तन 16:8 सांगता ऐका, किर्तन 16:8 तोच म्हणटा कितें म्हणटा, सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. कोणाक ताणें दोळ्या मुखार दवरलो तरी तुजी दिश्ट सदांच सरस्पराच्या आसा जाल्यार तुका पातका आवडटा गी. तुजी दिश्ट सरस्पराचेर आसा जाल्यार पातका आवडटा. देखून तूं किर्तन 120 कितें म्हणटा, Psalm 121 verse 1, Psalm 121 verse 1. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. न्ही संवसाराचेर, न्ही जमनीचेर, न्ही रस्त्याचेर, न्ही मनशांचेर, पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. सियोन पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय सर देव बसून आसा त्या सिंहासनाचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. म्हज्या सरस्परांतय म्हजे दोळे हांव उबारता. जितले आमची दिश्ट वयर उबारलेली आसा, सर्गार दवरली आसा, तितले आमी सर्गींच्या वस्तूंक आशेता. भाव भयण, कोलोसांकारां बरयल्ल्या पत्रांत 3 वळी 1 आनी 2, Colossians chapter 3 verse 1 and 2. जितली तुजी म्हजी आमची दिश्ट वयर दवरलेली ठेवलेली आसा, तितले आमी सर्गाक पळयल्ले आसा, तितले आमी त्या वस्तूंचेर आमी दिश्ट दवरलेल्या वेळार सर्गींच्यो वस्तू आमी आशेता. ऐका, क्रिस्त सांगता, जर तुमी जिवंत जाल्यांत तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. सर्गींच्यो वस्तू आमी अत्रेगा जाल्यार जिवन जाल्यार जेजूचेर तुजी म्हजी आमची दिश्ट आसा. जे
तेका कंतारान तुमी आयकला न्ही ते कंतार दिसलाय तूं या घडयेच्या कोसाक मोगाल जेजू तुजे खातीर कोण आसा सोडवून दिल्लो जेजू सोमी तुजे खातीर त्या कोर्सारूम काडलो दिसलाय तूं या घडयेच्या कोर्साक मोगाल जेजू तुजे खातीर कोण आसा सोडवून दिल्लो जेजू सोमी तुजे खातीर त्या कोर्सारूम काडलो देखून भक्त भावार्थी देवाची खरी परजा तांची दिश्ट देवाचेर ह्या जेजूचेर ह्या सर्गार दवरून जियेतात ह्या वरेविंगड जाग्यार देवाक समर्पीत जाल्ल्या जाग्यार देवाच्या मंदिरांत मागीर तसो दावीद राय कितें करता कीर्तन 27 आनी वळ 4 खंय रावूंक कुशी व्हरता न्ही ताच्या रावळ्याच्या माळयेर वचूंक येपडी सुकलो पातकान पडलो हांवें होगडायलें मान्नी म्हणून कळिल्ल्या उपरांत तसो दावीद राय कितें कुशी व्हरता आतां एका माळयेर वचून भोवंक न्ही सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेन सावत रेखता सगळ्या म्हज्या जिवितांत आनी मुखार सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक ताची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक हांव कुशी व्हरता म्हणटा मंदिरांत रावूंक कुशी व्हरता खंय सर देखून हांवें जायते फावटी उल्लेख केला तुमी हांगा सकाळीं तावन 8 तावन 4 वरां मातसो बसून आसात देवाचें उतर आयकून आसा पथकान पडटा ते सांगा पथकान पडचे समय आसा ते कित्याक ना पूण वस्सू वेळ तुमी हांव बेजार करनाकात वस्सू वेळ 8 वरां ते कॅन्टिना मुखार रावा तुमी पोळ्या काडून घेवन इडल्यो काडून घेवन काले समोसा काडून घेवन काले आसलें पुराय काडून घेवन तुमी चिंतिनातल्यार तुमी पथकांत पडटात उलोवंक नाका जाल्यार आपशंत उलोवन येता कोडी काडूंक नाका जाल्यार कोडी काडटात दुरसोवंक नाका जाल्यार दुरसातात पळय न्ही बाबा कित्याक सरस्वतीच्या मंदिरांत आसतना तुजी नदर कोणाचेर नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लोटू कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लोटू तुजी नदर जेजूचेर आसा जाल्यार तुका मागीर पिडेची तुका कांय फिकीर ना कंत ना तुजी दिश्ट जेजूचेर आसा जाल्यार हान्ना पेनिना तिका दुरसाताली वय मू कित्याक पेनिनाक भुरगीं आसलीं हान्नाक जाल्यार दीस रात ती दुरसाताली मात न्ही ही वांज वांज म्हणून तिका हलकिताली ह्या तिजी निंदा करताली वय मू वय की न्ही पूण हान्ना खंय रावतली हें पुरो आयकोंक तिजे मुखार रावतली गी पेनिना मुखार वचून बसून उलय उलय कितें उलोवंक आसा उलय उलय म्हणून सांगतली गी हान्ना सरस्वतीच्या पांया म्हणत वचून बसून आसतली कोणी कितें म्हणून दित पेनिना जायते फावटी पथकांत पडल्या पूण हान्ना आपूण पथकांत पडना कित्याक हांगा दावीद राय कितें म्हणटा तुज्या मंदिरांत सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक सगळ्या म्हज्या जिवितांत फळ्या न्ही देखून तुवें आनी हांवें खुशी व्हरची खंय आमकां पथकां कोडटात त्या पथकांच्या समयांत हांव न्हू त्या वातावरणांत हांव त्या परिसरांत हांव तूं त्या फंक्शनाक गेलो पथकांत पडटा जाल्यार तूं वचनाका त्या संवसारी इश्टां सांगता तूं गेलो तर परत्यान तूं पथकांत पडटा तर वचनाका तूं सादें न्हेसोन येताय थंय गेल्ली तुज्या सांगता आसलें बरें बरें न्हेसोन फॅशनाचें न्हेसोन येतात पथकांत पडटाय वचनाका गेल्यार जाता म्हणलें तुका कळी जाता जाल्यार हांवें वसनातल्यान तें बरें कित्याक तुजो तुजें बरेंपण तुजें पवित्रपण तुजें भाग्यवंतपण तुजी नितळाय तुजी निर्मळाय तुजें निश्कळपण सांबाळच्या खातीर देखून तूं दावीद राय कितें म्हणटा येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य येता तुज्या मंदिरांत सौम्या रावता तुज्या काळजांत हांव
तुका पोळ्यूंक शेत तुका मेळूंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत्र आसरो घेता तुका पोळ्यूंक शेत तुका मेळूंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत्र त्या वरवीं तो 150 किर्तनां बरोवंक लागलो नाजाल्यार साध्य ना हांवें इतलीं कांतारां केल्यां जाल्यार ही सर कांतारां बरोवच्या खातीर ह्या घरच्यां खातीर ह्या ताळे घालच्या खातीर वरविंगड जाग्यार हांव वतालो नाजाल्यार कोपेलांत बसून आसतालो लोकांच्या खेटींत बसून तुका करूंक जायना बाब हर एक कांतार जें कितें हांवें बरयलां ह्या ताळो घाला तें तयार केलां जाल्यार एक तर कोपेलांत बरें विंगड जाग्यार नाजाल्यार खंय रानांत ह्या धांवपा दिसा हांव गेल्लो थंय पर्वतार हुलिकान एस्टेटांत ती घरा आशिल्ल्या बरीत हांव थंय सदां सकाळीं वचून येतलो वयर बसतलो पर्वतार सिनाय पर्वतार मैजेक धांवपा दीस देवान दिल्ल्या बरी त्यात हुलिकान एस्टेटांत जंबाबाच्या थंय त्या पर्वतार वचून बसून ते धांवपा दीस बरयल्ले ह्या कांतारांक घडयल्ली ना जायना आतां कावाना बरयतलीं जावन दी काणयो बरयतलीं जावन दी बूक बरयतलीं जावन दी शारांत बसून रस्त्या देगेर बसून आमकां बरोवंक जायना बाबा ह्या लोकांच्या खेटींत बसून आमकां मागणी करूंक जायना खंयसर आवाज आसा गुंपिनल्ली गोविंदा आयकलां तुमी साबारपेट गुंपिनल्ली गोविंदा वडोली बाबान तो उल्लेख केलो कितें म्युजीक कितें आवाज कितें बोबाट आनी आमी चिंताव आराधन म्हणून आमी चिंताव ती भक्त म्हणून न्ही मागीर आमकां पयल्या वचपाक आयको मेळटलें येयल्या कित्याक वेता वरे विंगड जाग्याक आनी खंयसर ताका देवाचें हजरपण भोगूंक मेळटा देवून हांगाय तुमी पळय देवाचे उतर आयकतना कित्याक हें शांत वातावरण कोणाकी आमी उलोवंक दिना तुमचे मोबायला वाजोवंक दिना ह्या कदेलां इशें तेशें वडुल्लें दिना ह्या नवीं आयिल्ल्यांक कदेलां घालतना आवाज करिनाशें कदेलां घालूंक पयलेंच तांकां हांवें ताकीद दिल्या ह्या कोणी आयिल्लीं ती मिसाचें ससावन दिता आनी व्हडल्यान उलोवंक ना थंय शांतपणी मौनपणी ताळो व्हड करनासतना जावं दी सेवा करतल्यांनी बरयतल्यांनी जावं दी दितल्यांनी कित्याक म्हळ्यार बाबा तें गरजेचें एकाग्रता म्हणटा आमी म्हळ्यार कॉन्सन्ट्रेशन हांव आनी म्हजो जेजू मरी पळय वय मू आमी वचता न्ही लोकांच्या मांजलान अवस्वद्धा आनी वळ 30 आनी 8 तावन Luke chapter 10 verse 38 to 42 जेसू आनी ताचे शीस पैन करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले थंय मार्ता नांवाचे एक स्त्रियेन जेसूक आपल्या घरांत घेतलो मार्तान ताका घरांत घेतलो स्वीकार केलो स्वागत केलो तिका मुरी नांवाची एक भयण आशिल्ली आनी ही सोम्याच्या पांयां सरशी बसून ताची शिकोवण आयकतली मोरी जेजू सवय बसोन आसा मार्ता कुजनांत आसा सैरभर जाल्यार डनान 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 डना पुरपुरता सोम्याच्या पांया ताळा बसल्ली शांत आसा कुजनांत आसली उसांबळ जाल्या आनी कितें म्हणटा ती पूण मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली पळय न्ही मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली आनी कंप्लेन करूंक पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली सोम्या म्हजे भयणीन म्हाका एकल्याकच वावरूंक सोडला हाचे विशान तूं कांय खबरेर नाय मू पळया मार्ताची दिश्ट खंय आसा उल्या उल्या बेनाकात मार्ताची दिश्ट खंय आसा तिची दिश्ट आसा कुजनांत कितें रांदचें कशें रांदचें कितलें रांदचें कशें रांदून वाडचें म्हूण तिची दिश्ट आसा खाणाचेर मोरयेची दिश्ट आसा जेजूचेर कोण शांतपणी आसा आनी कोण सैरभर जावन आसा आनी जेजू सांगता उपरांत जेजू सांगता मार्ता कितें सांगता जेजू पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हळें जेजून सांगलां आमी सांगलां तुमकां थोड्या बेजार जावं पडटा तुमकां जेवंक नाका हे रांदिना जाल्यार म्हणून तुमी म्हाका पुरपुरो घे पुरो पूण जेजूनच मार्ताक म्हळें मार्ता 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 तूं सबार संगती विशान खंत हुस्को करनासा तुजी दिश्ट त्या संगतींचेर आसा देखून तुका खंत हुस्को सबार संगती विशान तुका खंत हुस्को पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला वळ्यानंगी देदना तुजी एकाग्रता तुजी दिश्ट तुजी नदर तुजो सहवास म्हणटा आमी जेजू सवय आसा बरो वांटो तूं विंचून काडताय
जर राधावनांनी येवेक देवाक मुखार दवरलो ती भातकान परती ना हल्ली पण जेन्ना देवसरान तांकां नाडलें देवाक तांणी सांडलें आनी त्या रुखाचेर तांची दिश्ट पडली त्या रुखान न्ही त्या फळान न्ही त्या फळाक दुरसा नाकात रुखाक दुरसा नाकात ती पदकाक उडयल्लें कोणें तिज्यास दोळ्यांनी देखीन हांगा जेजू कितें म्हणटा तुजो दोळो उजवो दोळो पदकाक तुका पातकाक ओडटा जाल्यार तो कोंकून कोण काड म्हणटात ना जाल्यार कितें जाता म्हणून उडल बाबा आंदरून सांगला दोळ्यांक कोक्की घालन एम कोणात दादल्यांचे दोळे कोक्की घालून उमकाळयतले बायलांचे स्त्रियांचे कितें कोक्की घालून उमकाळयतले तुमकां उक्त्यान सांगलां आयकता न्ही इल्लें आमकां भिरांती दिसूंक पुरो आनी कितें हांसोंक घेवंक पुरो काल म्हणटात बुरशे म्हणल्यार बरें ना खंयचो विस्वो तुजो या म्हजो आमचो पातका खारान जाला त्या म्हज्या कोण म्हणल्यार शिकोवण्यांत तुमकां आयको मेळटा मागीर न्ही अंतकाळाचेर कितें जाता म्हणल्यार त्या शिकोवण्यांत आसा गुंडायन आसा देवाचें उतर काण दिलां थंयसर त्यात विश्वांक कठीण कठीण दगदोनी सोसूंक मेळटा ते मोर आणत ते खावपी किडे मोर आणत जळचो उजो पालवाना जळूनच आसतात निरंतर ससनाच्या ससनाक तो आकांत ते आटेविटे ते रडणे ते रुदान ती दांत किरलोनी आज कितले आमी आमच्या पदकाक ओडटा त्या विश्व्यांचेर कितें म्हणटात नियंत्रण आसूंक जाय सेल्फ कंट्रोल आनी हो सेल्फ कंट्रोल कोण दिता पवित्र आत्मा दिता न्ही देव सर आमकां सेल्फ कंट्रोल नातल्या बरी करता स्वनियंत्रण स्वदमन नातलेल्या बरी करता संवसाराक ओडून देखून त्या देवसरान कितें केलें जेजूक लुकास एवांजेला वचो 4:5-6 दाखयलें ताणें जेजूक दाखयलें पूण जेजू थंय पवित्र आत्मा आसलो देखून जेजू पदकान पडोंक ना ऐका लूक चॅप्टर 4:5-6 उपरांत देवसरान ताका वयर उबान व्हेलो आनी एका खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्य दाखोवन म्हणलें ह्या सर्वांचो संवसाराची सर्व राज्य दाखोवन म्हणे तो दाखयता भाव भयणीनो दाखयता तो दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिवयेत दाखयता जेजू कितें दाखयता संवसार दाखयता वडवीक दाखयता राजवट कितें दाखयता पदवी दाखयता सगळो वैभव दाखयता देखून ते कांतार आमी केला नाटता सैतान नाटता तळणेंत तुका सांपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता नाटता सैतान नाटता तळणेंत तुका सांपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता राजवट तुका दाखयता पदवी तुका बासयता राजवट तुका दाखयता पदवी तुका बासयता दोडू बंगार मुखार हाडून पदकाक तुका वन पायता दोडू बंगार मुखार हाडून पदकाक तुका वन पायता नाटता सैतान नाट तो नाटता तुका आनी म्हाका आमकां तो सबार रितीने नाटता भाव भयण आनी ह्या दिसांनी तुमी जाणात टॅक्नॉलॉजी इतली वाडल्या की सगळो संवसार तो दाखयता जेजूक ताणें वयर खंय उबान व्हेलो शिखाराक तुका आनी म्हाका ताणें कितल्या वयर उबान व्हेला इंटरनेटाक इंटरनेट म्हळ्यार इंटू इज नेट समजता इंटरनेट म्हळ्यार इंटू हिज नेट ताज्या जाळांत तुका आनी म्हाका आमकां सांपडायता साबार फुडें सांगला मोबायल हय सारकें यूज केल्यार भोव बरें न्ही गे आतां आमकां म्हणजे वन इन क्रायस्ट तुमकां देवाचें उतर येता कोणाक त्या देवाच्या उतरांची तान आसा बूक आसा तांकां बरें पूण जायत्यांक ह्या कोरोना वेळार भुरग्यांक मोबायलान दिल्लें बऱ्याक पडलां आनी वायटाक पडलां तें वायटाक पडलां हांगा वस्तेरे तरेन तकलें भुरगीं आयलीं आवय आसली आवयच्यो दोगी भयणी आशिल्ल्यो फादर मोबायलाचें पिशें जालां ताका मोबायल मेळ्ळ्या उपरांत सगळें पाड जालां म्हणली
पण त्यात भुरग्यान मागीर हांगा आराधना वेळ मागले जर तर हांवें त्या इश्टां सांगात आसली तर हांवें तांचे बरी वायट आदार ती म्हाका जेजून तांचे पयस केला हांगा रितीरे काडला म्हणून उक्त्यान त्या भुरग्यान मागणें केलें तें मागणें केदळ कितले दीस म्हणल्यार हांव ना कित्याक म्हळ्यार हांवें जायत्या भुरग्यांक हांगा पळयलां वयर हाडलां तांकां बरें नाचयलां तांचे कडेन गावयलां तांचे कडना देवाचे उसार अशें केलां पूण आज तिनच भुरगीं मागण्यांत नात देखून हांव हें म्हळ्यार ल्हान आसतना भुरगीं आंजा बरीं आसात मागीर कितें जातात म्हणल्यार हांव नेना कित्याक तशें म्हणलें देखून आतां म्हाका इल्लो भरवसो सुकला भुरग्यांचेर देखून हांवें तांकां सांगलें काल तांकां नाड उलयतना सांगलें पूण ह्या प्रायर ह्या आतां ह्या ओलिशाच्या ह्या वेलिनाच्या ह्या प्रायर तांकां म्हळ्यार आतां बुद्धी प्रकाशाक आयिल्ल्या ह्या प्रायर तरणाट्या प्रायर तांकां देवाचे वळख जावन संपूर्ण तांकां सदां कळीत जाल्यार तें कांय तांच्या मुखल्या जिवितांत उर्रात न्ही नेण्ट्या भुरग्यांचे खेळ मात्र नेण्ट्या भुरग्यांचो खाली खेळ मात्र ते ह्या घडी आतां कितें केळिल्लें दुसऱ्या घडी ते विसरातात देखून आज हें देवाचें उतार आमच्या वडोले भावान सांगलें मनांत आटयजय काळजांत जिरयजय आनी आमच्या जिवितांत ते आमी पाळीजय सत मानून त्या मात्र नाजाल्यार आमकां ह्यो समय ह्यो कितें म्हणटात संदर्भ सुकोवंक जायनात आतां फाटी कुंकूण काड आनी तो कुंकूण काड आनी पयस उडय तुजी सगळी कूड येवकोणान घाल कान घेवचे प्रास तुजो एक विस्वो तुवें होगडोवन कान गेल्लो अदीक बरें देखून हांवें सांगलें खंयचो एक विस्व तुका पत्का आवडटालो तो विस्व कान उडोवचो बरो म्हणटा जेजू देखून हांवें सांगलें कुरड्या दादल्याक आनी मोन्या बायलेक खाजा जाल्यार बरें म्हळ्यार अटलेंत तो कुरडो दादलो दिश्ट आसल्यार बरी तितली पत्कां करूं सकना या ती मोनी बायल हेरां बायलां बरी दुसऱ्यांच्यो खबऱ्यो गी चाडयो गी ह्या दुरसोंक ती सकना देखून तांणी चड पत्कां आदारूंक कारण जायना देखून थोडे फावटी पळय कितें उणेंपण आमचें तें आसलें आमचें तें बऱ्याकच नाजाल्यार तें आमकां पत्काक वडटा कितें उणेंपण तुमच्या कुडींत आसा जाल्यार तें तुमच्या म्हज्या आमच्या बऱ्याकच नाजाल्यार सगळें सारकें आसलें जाल्यार आमकां तें कित्याक वडटा पत्काक वडटा मातेव वंजला वसो 22 आनी 23 कितें म्हणटा तुजो दोळो तुज्या कुडीचो दिवो खंय ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 22-23 दोळो कुडीचो दिवो दोळो कुडीचो दिवो कसो सूर्यो आसा ते आकाशार सगळ्या संवसाराक उजवाड दिता तशें तुजे म्हजे आमचे दोळे आमच्या कुडींत जावन आसा उजवाड देखून ते वयर दवरल्यात नाल्यार पांयांक आसते आसले दोळे खंय आसात तुजे आनी म्हजे आमचे देखून तो हेडलायट म्हणून हेडलायटान खंय घालता तुमी बांदतात पांयांगी तकलेक ते हेडलायट न्ही वो हेडलायट देखून तुमच्या वाहनांक लायट खंय बसयतात की मुळान की वयर कित्याक कित्याक वाडटा कुंकू देखून ताणें सांगलें दोळ्यांनी पळयशें केलां कानांनी आयकाशें केलां तोंडान उलयशें केलां कुडीक म्हज्या सोबो नेटयलां दोळ्यांनी पळयशें केलां कानांनी आयकाशें केलां ताणें उलयशें केलां कुडीक म्हज्या सोबो दोळो तुज्या कुडीचो दिवो आनी तुजे दोळे सारके आसात जाल्यार सगळे तुजे कुडींत उजवाड आसतलो आतां दोळे सारके आसा म्हळ्यार दिश्ट सारके आसा की ना म्हणून तशें विचार नाकात आई डॉक्टराशी वचोंक आगी म्हळ्यार म्हजे दोळे म्हाका सारकी वाट दाखयतात जाल्यार स्वताची नितीची जिविताची उजवाडाची मोगाची कुरपेची काकुलतीची सुटकेची सोडवणीची वाट म्हाका म्हजे दोळे दाखयतात जाल्यार सगळें तुजे कुडींत उजवाड आसतलो सगळ्या तुज्या कुडींत उजवाड मोनांत शांती समाधान काळजांत संतोष उल्हास कुडींत बळ भलायकी हाता पांयांक तुका सुटसुडाय उर्बा उमेद मात्र सगळ्या तुज्या कुडींत उजवाडत आसतलो काळोख म्हणलो आसना बेम म्हणलें बिरान म्हणली कावजेनी म्हणलें आकान म्हणली कितें उणेंपण म्हणलें अस्कत काय म्हणली ह्या कितेंच तुका तुज्या कुडींत वायट म्हणलें आसचें ना जावं दी तुज्या दिश्टींत जावं दी तुज्या आयकोण्यांत जावं दी तुज्या उलोवण्यांत जावं दी तुज्या करण्यांत जावं तुज्या साल समकण्यांत जावं दी तुज्या कितें म्हणटा सहवासांत आमचे दोळे सारके आसा जाल्यार आमचें सगळें जिवीत सारकें आसता म्हणटा देवाच्या उतार देखून दिश्ट सांबाळी जाय
आमच्या दोळ्यांची दिश्ट आमी जेजूचेर दवरून आसा जाय. किर्तन 34 आनी ओळ 5 कितें म्हणटा? जर तर आमचे दोळे सारके आसा, दोळ्यांची दिश्ट सारकी आसा म्हळ्यार वॉकलो दोन म्हणून न्ही, म्हळ्यार दोळे तुज्या कुडीचो उज वाड जाता जाल्यार तुज्या जिविताक तुजे दोळे सारकी वाड दाखयता जाल्यार कितें म्हणटा देवाचें उतर? किर्तन 34 आनी ओळ 5. ताचेर नदर लाया ते दाळा तुमची नदर जेजूचेर आसा जाल्यार आनी तुमचे मुखामोळ परसळटले. केन्नाय तुमचे मुखामळ परजतलें, तुमची जिनी परजळटली, तुमचे खांब परजळटलें, सगळं जें कितें तुमी करतात तें परजळटलें. देखून आमचे दोळे सारके आसूंक जाय. हातां पाटी हेच्या शुभ ते वाचून जालें. तुजो उसवो हात तुका पातकाक ओडटा आतां जाल्यार दोळे मात्र न्ही, उडोवल्यान सांगलें, दोळ्यांनी दाखयलें, पांयांनी आपोवन व्हेलें, हातांनी काडलें. दोळे मुख्य कारण दाखोवन दिवंक. मागीर उपरांत एक एक दोळ्या सांगता आळे पांयांक आपोवन व्हर, पांयांक कितें सांगता, हातांक सांगता काड, हात कितें म्हणटा तोंडाक लाय, तोंड कितें म्हणटा साब आनी खा, खावून घाल तोंडांत दवरता गिळ, गिळटा पोटांत आनीक काव्या जाता, परतून दोळे म्हणटा आनीक आसात, आनी काड. हांवें सांगलें न्ही हांगा वस्ते त्या वेळार सांगलें बापूय आनी पोतू पयलेंच पळोवन दवरतात एका रुकार. बऱ्यांतले बरे आंबे पिके आंबे आसात. बापूय म्हणटा पुताक तूं सकला रावन पळय रे, कोणी येता जाल्यार म्हाका सांग डडा कोणी आयिल्ले गी म्हणून. आनी बापूय चडला रुकार. काडटना बापूय परतांनी सारता पुताक कोणी आयिल्ले रे, ना डडा म्हणालो. तर काडूंक सुरू करता. इल्ल्या वेळार परतूय सारता कोणी आयिल्ले रे, ना डडा म्हण. काडूंक सोदता आनीक काण आसतना कोणी पळयतात रे, ना डडा म्हणालो. विचारल्या सवालाक ना डडा डाडा म्हणटाना वो काडटा कोणी भरता आनी परतून सारता कोणी मनी पळयतात रे, वय डाडा म्हणालो. एकूच बापूय भियेलो, वय डाडा म्हणालो. कोण पळयतात रे, हांवूच पळयता डाडा म्हणालो. कोण पळयता? सोरता कोण, पळयता कोण, आनी पूत कितें जाता? भाव भयणीनो तुमकां हांवें एक हाज्या पयलीं आनी एक दाखलो दिल्लो. त्या भावाच्यो शिकवणी हांव आयकता. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतरार्थ तो उलयता देखून, देवाच्या उतरांचेर नियाळ दिता देखून. आनी ताणें म्हणलें तो शिकोवन दितना जाल्यार तो एकल्याक सीदा स्त्रियांक पळयना खंय. ताणेंच म्हणा ताच्या शिकवणेन स्त्रियांक सीदा पळोवन तो उलयना. कित्याक म्हळ्यार ताणें पातकान पडोवन वचो म्हणून. सीदा ताजें घमन ताजें कितें म्हणटात ताजे दोळे देवाच्या उतरांचेर सताचेर त्या कितें म्हणटा ताच्या संदेशाचेर कोंसून दवरिचें म्हणल्यार काय. उडोली भावान म्हणलें हांगा एकच उद्देश तुजो आनी म्हजो आमचो. कितें उडोली सांगलें रोमाकारां बरल्या पत्रांत वचो 10 आनी वळी 1 कितें उद्देश पावलासो तोच उद्देश आमचो. कितें तो उद्देश ऐका भावानो. म्हज्या खाशा लोकांक बाचाव जाल्यार पुरो म्हूण सगळ्या म्हज्या काळजान कितलो हांव अत्रेकता. देखून तुमच्या पुसलावण्या खातीर तुमच्या शाबासके खातीर उतार दिवचे न्ही आमी. हांगा तुमची शाबासकी जोडच्या खातीर तुमची पुसलावणी या तुमी बरें जाल्यार फारी बरी शिकोवन म्हण तुमी देखून आमकां कांय फरक पडना, म्हाका कांय फरक पडना, कोणें म्हळ्यार म्हणानातले फरक पडना. कित्याक म्हळ्यार एकच उद्देश. कितें तो उद्देश? म्हज्या काशा लोकान बचाव जाल्यार पुरो म्हूण. तुमी बाचाव जाल्यार पुरो म्हणून सगळ्या म्हज्या काळजान कितलो हांव अत्रेकता. सगळ्या ताज्या काळजान तो अत्रेकता. हांगा आमच्या सेवेंत आमी तेच अत्रेकता. आमच्या हर एकल्याची सेवा गायन जावन दी, ती गायन आयकून तुमी तुमचे आत्म्या बाचाव करून घेतली. ते संगीत मधुर संगीत ताजे सांगता आमी सदान आनी आत्म्यान आराधन करून देवाक मानवाच्या रितीन आराधन करून आमच्या आत्म्याची बचावी आमी जोडून घेवची. बेश्टे नासोवच्या खातीर न्ही, बेश्टे आसोवच्या खातीर न्ही. उद्देश पळया सांपावलो असो सगळ्यांनी बाचाव जावचे खातीर. आनी तो उद्देश तुमच्या मतींत आसतना आमी दुसरें आमचें कितें आमकां कितें म्हणटात हिडन अजेंडा तें येना. हिडन अजेंडा म्हळ्यार न्ही गी पयशां खातीर गी, नांवा खातीर गी, कोणाच्या बोलावण्या खातीर, कोणाच्या पुसलावण्या खातीर गी, तें पुरो येना मतींत. एकच उद्देश कितें बाचावी. आमी जोडले तुमी जोडीचे, आमकां लाभले तुमकांय लाभा जाय. तुमी सकऱ्यांनी जा देवा वळखून देवाक मानवाच्या रितीन जिवन कितें ताणें बसलां जेजू मारिपात तें तुमी जोडीचे आपणायचे. जिवीत बरोवन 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 ओमतोच्या मापान.
हांगा वचता त्या वेळार म्हणजे पयलीं शिकून तीच जावन आसा जुवांच्या पयलें पत्रा वचपार 1:4 1 John chapter 1 and verse 4 कित्या खातीर वचता रे तर ऐका तुमचो तुमचो संतोष संतोष भरपूर भरपूर जावच्या खातीर तुमचो संतोष भरपूर जायचे तुमचे जिवीत भरपूर जायचे आज तुम्ही तुमच्या फाटल्यान सगळें सांडून तुम्ही सोम्याच्या एकवटांत आसा म्हणलें आयकूंक आमकां मेळाचें सोम्याच्या व्हडल्या मोगान तुमी जिवन आसात म्हणून एकामेकाच्या सुखात दुखान वांटेली जावन आसात म्हणून तें आयकूंक मेळाचें काल एकली बहीण म्हाका मेळोंक आयली रेते जाल्या प्रमाणाली ह्या कुटुंबा पळोवन ती कशी सगळें कुटाम शांतीचे वाजेचें कुटाम अलिशाक आनी शानालाक सगळ्यांक सांगात कशी ती सगळीं एक जाल्यान जेजूत आनी मात्र न्ही तांचो मोग मागीर पास आमकां पळोवंक दिसता तशींच सगळ्यांची कुटुंबां जाल्यार कितलीं बरी न्ही म्हणून ती एक बहीण म्हजे कडेन येवन काल दनपारां बसून उलयता हें आयकत आनी संतोश वन इन क्रायस्ट सगळें कुटाम एक देखून त्यो शिकोवण्यो त्या खातीर सोम्या समें एक जायचे आवय बापाय समें आवय बापायनी भुरग्यां समें सगळें कुटाम एका मोणाचें जायचें देखून तो हांवें सांगलें न्ही गे उडयलें हांवें सांगलें त्या भावान येवच्या म्हयन्यांत हांव मात्र न्ही म्हज्या मम्मीक आनी एलिस्टरान म्हणलें उतार ताज्या आवय बसून आसा ताजो अंकली बसून आसा म्हज्या कुशीन धैर्यान सांगता तो येवच्या म्हयन्यांत म्हज्या मम्मीक डाडाकी हांव आपोवन हाडटा फादर म्हज्या भावाक आपोवन हाडटा म्हणालो तो खंय हें पयस आसा खंय बಳ್ಳारी काम करना आसा ताकाय आपोवन हाडटा फादर हो भाव एक्सिडेंट जावन आतां 8 म्हयने ताजे एक्सिडेंट आमी विडियोन पळयलें असो जाल्यार एक्सिडेंट तूं बाचाव जालो मागीर हांवें सांगलें ताका आवय मुखार सांगलें ताज्या मावळ्या मुखार सांगलें तुजो आत्मो बाचाव जावच्या खातीर ह्या अवघडांतल्यान तुका देवान निवारला मात्र न्ही तुजे मारिफात हेरांचे आत्मे तुवें बाचाव करचे खातीर ह्या अवघडांत तुका देवान निवारला म्हळें हांवें ताका एलिस्टराक ह्या अवघडांत तें विडियो पळयल्यार भिरांकूळ तो वाचून उरलो निजायके व्हडलें अजाप पूण त्या एलिस्टराक हांवें सांगलें उतार ह्या अवघडांतल्यान तुका बचाव केला कित्याक तुजो आत्मो बचाव करच्याक मात्र न्ही तुजे मारिफात हेरांचे आत्मे बचाव जावचे खातीर ह्या अवघडांत तुका देवान निवारला देखून हांगाय तुमी कोणी आसा जाल्यार वस्ते रे ते मारिफात तुमी तुमच्या आत्म्याची बाचावी जोडल्या कित्याक केवळ तुमच्या आत्म्याची बाचावी जोडूंक न्ही तुमचे मारिफात तुमच्या कुटुंबांत असलेल्यांची आत्म्याची बाचावी तुमी जोडून दिवच्या खातीर तें सांगता तूं सतमान सोम्या जेजूचेर तूं विश्वास दवर पयलें तूं बाचाव जा मागीर तूं आनी तुजें म्हळ्यार अर्थ कितें पयलें कुटुंबाच्या वडिलांन बाचाव जाल्यार सगळें कुटुंब आपशंत बाचाव जावंक वाट उक्ती जाता देखून हांगा परतान जेजू म्हणटा तुजो हात पदकाक कारण जाता जाल्यार तो कातन काड आनी पयस उडय देखून हांगा बॉक्सानेची शिकोवन जाल्ल्या उपरांत राज्य संधान आसा रिकन्सिलेशन म्हणटा आमी कुमसारा नात हांगा कावन्सिलींग ना हांगा उपास ना दंडवनी ना प्राजीती ना हांगा तुमकां दान धर्म करूंक अवकाश ना पूण आमची पदकां एकामेकाची वळखून घेवंक आनी बक्षूंक आमकां हांगा अवकाश हांव करून दितना हांवें केदार म्हणचें आसा हांगा एकामेकांक राजी जाताना कित्याक म्हळ्यार तदाळ इल्लो नियाळ दिता जेजू कित्या खातीर कुर्सार मरता जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट कित्याक ताज्या दोळ्यांतल्यान रगत व्हांवता कित्याक ताका ते निंदा केबडायो केळकुळां आयकूंक मेळ्ळीं कित्याक ताज्या तोंडार तिंपी उडयल्ली कित्याक ताका विनगो केल्लो कित्याक ताका जर्मानांनी मारलो कित्याक ताजे हात किळायल्ले कित्याक ताजें कडवळ उक्तें केल्लें कित्याक ताजे दोनी पांय किळावन ताका उमकाळयल्लो कित्याक त्या विशयांत इल्लोसो नियाळ दितना हांवें सांगचें आसा ताच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांचलो कित्याक आमच्या मनांत आसलें ती कुसाडाय आमच्या मनांत आसा न्ही ती कुसाडाय ती धुवन काडच्या खातीर ताज्या दोळ्यांतल्यान रगत व्हांवतालें कित्याक आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीनी केल्लीं वायट कामां आसात न्ही अपराध पदकां ती संपूर्ण तरान धुवन काडच्या खातीर कित्याक त्यो केबडायो केळकुळां कित्याक ह्या खाणांनी आयकल्लें बुरशें पोसडें बासकळ नाका जाल्लें सक्कळ तें धुवन काडच्या खातीर कित्याक ताज्या तोंडार तिंपी उडयली आमच्या तोंडान जिबेन उलयल्लें सगळ वायट गाळी शिराप पोसडें बासकळ आनी कितें नाका जाल्लें देवाक मानवनातलें तें सगळें धुवन काडच्या खातीर कित्याक ताका विनगो केलो आमच्या कुडीच्या 20व्या मुखांतर आमी जोडुल्लें तें आमी कितें म्हणटा तें ती आपणायल्ली ती दादोसकाय आनी आदारलेलीं पदकां आमची बक्षुंच्या खातीर
कित्याक दोनी हात किळायले ह्या हाता मारिपात कितें हांगसर कडा मी केला कितें करूंक ना देखून खातन काड म्हणटात न्ही हात देखून तो एकलो आसा न्ही तो ताजें कितें नांव निक म्हणून ताका हाती ना ताका पांय ना तुमी आयकलां ताका निक कितें ताजें नांव तिका काडूंक उसारूंक तिका कश्ट भाव निक देवाचो सेवाक ताका हाती ना पांय नात वय मू कशें तो स्टेजीचेर बसून आज कोणा प्रगट करता हाती नात पांय नात पूण आज पळय ताजें उणेपण आसल्या जाल्यार आसा जाल्यार सगळें ताजें जिवीत सगळी ताजी कूड ताणें समर्पीत केल्या जेजू हे पांय काणयोन आमी खंय खंय वचोंक ना हांगा रितीर केल्यार कळटा तुमकां माटमंत्रांकाच्या जाग्यार ज्योतिशांच्या जाग्यार आनी पुरुशेतांक म्हणून खंय आमगे वचून खंय देवाक अपमान जाता खंय देवाची निंदा जाता खंय खऱ्या निजा देवाक वळखनासतना अन्य जातीचे ह्या देवनी जाल्ल्यांची पुजा करता थंय ह्या तुज्या पांयांनी तुका वेलांतर देखून ताजे पांय किळायल्ले कित्याक कडवळूक तें केलां ह्या काळजांनी बोर दवरलां आमी बुरशें राग हगे मोसो जिद्द पारीकपण कुसाडाय द्वेश हो सगळो धुवन काडच्या खातीर ताजें कडवळूक तें केलें म्हणून देखून आज पळया न्ही असलो नियाळ केल्या मात्र आमकां बघता आज वय न्ही जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें म्हणल्यार काले मागणें केल्या जायना देखून आमची काळजां नितळ जायचे आमची मनां नितळ जायचे मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें भोळें कर काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें भोळें कर काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें भोळें कर म्हजें तें आनी तो तुजें थंय जियेता जाल्यार तुजो हुस्को ताचेर तुजी दिश्ट ताचेर तुजें गमन ताचेर तूं उलयता ताजे विशयांत तूं चिंताय ताजे विशयांत तूं सेवा करताय ताजी तूं आसाय ताज्या आजारपणांत खंडीत जावन कितलो तूं ताजे सवय एकवटलाय तितलो कितें म्हणटात ताजे सवय तुजो वेळ तूं करसिताय चिंतनांनी उतरांनी शब्दांनी करण्यांनी ह्या संवसारांत पयस जाताय अलग जाताय आपशेंत अलग जाताय ते जाल्यार तुका वडण्यो तुका कितें म्हणटा आशा तळण्यो हें पळय पातकाक वचचें पळय येना खंडीत दशी ना आमच्या डिवायन टावरान सकाळीं 6 वरां सांजे 6 वरां म्हणटा ती कंथारां गाजोवनूच आसता येतल्यांक भायर भितर वेताना आमी कितें आयकता त्याच जाग्यार फिल्माची पदां घाल्लीं जाल्यार सांगा त्याच जाग्यार फिल्माची पदां घाल्लीं जाल्यार आतां तुमी पयन करून वेता तुमच्या गाडयेर इंपोराय रेडियोर येवनचे आकाशवाणी कळ्ळें म्हणटात न्ही कितें FM आनी कळ्ळें पळय तुमी घालून गेल्यार कशें जाता या काली कांतारा घालून नंतर वताना कशें जाता समे आसल्यार बरी बस बघा ना गे आमी हांगा वचून गोंया 12 वर्सां रितीरेक वयताले फाटी वयताले हांगा रितीत दिवन थंय रितीत दिवन परतून फाटी येवन हांगा परतून रितीत दिवन बाबा कितलीं वरां आमी पयन केल्यार हांगा परत्यान तिंत कंतारां परत्यान आयकोन आमकां वाट गेल्लीच कळना पुरो आसतना म्हणलें बघाना सगळो दीस उबे रावन ते भोवमान परतून ड्रायव्हींग करून येता न्हय कित्याक म्हळ्यार सुम्या अच्छा एकवटांत आसचें ताज्या कितें म्हणटात हजारपणांत आमी जिवचें चड गरजेचें देखून तुजो हात पातकाकारान जाता जाल्यार तो कोंकण सारे हातान काड आनी पयस उडय तुजी सगळी कूड यमकोंडाक वेचे प्रास तुजे कुडीचो एक विसवो तुवें होगडोवन काण गेल्लो अदीक बरें आतां साबार जाण आमी चिंतूंक पुरो कूड येता मातयेक धूळ जावन येता कुसवण येता वो हाती वसानांगी दोळ वसानांगी कुसानांगी अर्थ तो न्ही ही तुजी कूड मातयेत आनी मातयेक वेता जावं पुरो पूण तुजी दोळ्यांची दिश्ट आसा पळय ती माती न्ही तुज्या दोळ्यांची दिश्ट माती न्ही तुवें आयकल्लें उतार आसा तें माती न्ही तुवें उलयल्लें उतार आसा तें माती न्ही तुज्या काळजांत तसलो राग हगे मोसो जिद्द पारीकपण कुसाडाय सगळें बुरशें ती माती न्ही तुवें आदारलेलीं सर पातकां ती माती न्ही ती तुज्या जिवा सोवें उरतात ती तुज्या जिवाक तुज्या आत्म्याक चिटकोवन रावतात देखून हांगा डेलिव्हरन्सा वेळार तुज्या आत्म्याक ही चिटकोवन रावल्यात देखून तुजो आत्म मेळो जाला देखून अशुद्ध जाला देखून हांगा डेलिव्हरन्स आसा वस्तेरत्रा वेळार तें खाडीचे कशें पळय कटपाक चिटकोवन रावतात कितें ती पांचिल्लें म्हळ्यार जाणात की तुमी त्या सायडीक तुवें कितें म्हणटात जॉब्बा जॉबा
ह्या थोडे म्हणटात पांचशिले म्हणून, ह्या कालवां म्हणून. कशीं धरून रावतात? कालवां न्ही, कालवां. कालवां पळयल्यान ते तुमी? भाजयेक तीं धरून रावतात वय मू. ती मागीर काडूंक तितलें सुलाभ ना. तशें आमच्या आत्म्याक हें सकट धन रावल्या वेळार मागीर आमच्या आत्म्याक हें समकत आसता. कूट जावं पुरो, आतां मारिपात तुज्या आत्म्या भितर आयिल्लें तें, दोळ्या मारिपात तुज्या आत्म्या भितर आयिल्लें तें, तुज्या काना मारिपात तुज्या आत्म्या भितर आयिल्लें, तुज्या उतरां मारिपात तुज्या आत्म्यांत आयिल्लें तें, तुज्या वायट करण्या मुखान तुज्या आत्म्यांत आयिल्लें तें तुज्या आत्म्याक धन रावता भाव भयणीनो. आनी तें तुका धन रावलें, तुका खंय गेल्यार तें तुजो आत्मो खंय येता थंयसर तुका दोस्तात तें. ताज्या बदला तुज्या आत्म्यान मोग धन दवरला, शांती समाधान आपणायल्या, कृपा आपणायल्या, काकळूत आपणायल्या, बरेपण आपणायला, उजवाड आपणायला, सगळ्यां देवाच्या सारक्यान स्वरूप तुजो आत्मो आपणावन आसा जाल्यार दोस आसा, आसा बंदड म्हणल्यार आसा, बनपास म्हणल्यार आसा, दुखधनी म्हणल्यार आसा, आकान म्हणल्यार आसा. देखून तुजो हात उडे म्हळ्यार कातन काड म्हळ्यार हाता मुखांत कितें तें वायट आदार कितें तें तुजें तें येवन रावलां तें तुज्या आत्म्यांत. देखून पयस उडय. तुजी सगळी कूड यमकोणान वेचे प्रास, तुजे कुडीचो एक विस्वो तुवें होगडावन काण गेल्लो अदीक बरें. खंयचोय विस्वो तो जावन दी कुडीचो, तकल्याच्या माथ्यांतल्यान पांयांच्या तळा पर्यंत. तुका भातका वडटा जाल्यार तो नातलो तो बरो म्हणटा देवाचे अवतार. मुखार लग्न बांद मोडचे विशांत. ह्या शिवाय आतां संबंध खाली लग्न संबंध मात्र न्ही, ह्या वरवीं आमचो संबंध देवा कडेन तुटता, पेल्या कडेन तुटता. आतां हांगा दिला दाखलो घोव बायला मदलो संबंध कसो तुटयता म्हणून. तुजो व्यभिचार, तुजो प्रद्वार अन्य स्त्री कडेन, अन्य दादल्या कडेन कशें घोव बायला मदलो संबंध तुटयता. तशेंच देव न्ही जाल्ल्या सवें तुजो संबंध आसल्या वेळार कसो तुजो म्हजो आमचो संबंध देवाक सवें तुटयता, स्पश्ट रितीन दाखयता. देखून तो ह्या एका कारणा खातीर कितें वैजे मारिपात, एका कारणा खातीर वेगळा आसार. जेसी म्हणटा ह्या एका कारणा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणाक वेगळा आसार ना. पूण ह्या कारणाक कित्याक कित्याक व्यभिचारा वरवीं प्रद्वारा वरवीं तो घोवा बायला मदलो ती दोगांय एक जातालीं म्हणलो तो संबंध तांणी तुटयला. देखून ह्या फुडां ती कशी एक न्ही, ती विंगड जालीं. देखून हांगा जेजू परत्यान सांगता उक्त्यान लग्ना बेसावशांत. ह्या शिवाय अशेंय सांगल्लें आसा, कोण तरी आपले बायलेक सोडटा ताणें तिका वेगळा सारपत्र बरोवन दिसे. मैजे मारिपात सांगलें वय मू. हाज्या पयलीं आमी आयकल्या ते शिकून. मैजे मारिपात इस्रायल परजेक देवान सोडून कित्याक सोडलें, तांचीच खुशी करूंक तांकां जाय म्हणल्या खातीर वय मू. पुर्वजान सांगलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां पूण आतां जेजू कितें म्हणटा, व्याभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडता तो हर एकलो ती प्रद्वारीन जावं कारण जाता. पळय न्ही हांगा जेजू सीधा सांगता व्यभिचार एक शिवाय. व्यभिचार आदारल्यार तांणी कितें जालां, तांचो संबंध तांणी होगडायला. ह्या एका कारणा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणा खातीर जर तर एकलो दादलो आपल्या स्त्रीक या स्त्री आपल्या दादल्याक सोडटा तर ती कारण जातात. सोडिल्ली बायल आनेकल्या दादल्या लागीं काजार जाताना तो व्यभिचार म्हणटा जेजू, प्रद्वार म्हणटा जेजू. ह्या सोडिल्लो दादलो आनेक स्त्री सवें संबंध जोडून घेताना तो व्यभिचार, तो प्रद्वार. आनी हाका कारण कोण? कारण कोण? व्यभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्या कारणा खातीर म्हळ्यार खंयच्याच कारणा खातीर व्यभिचार एक सोडून दुसऱ्या खंयच्याच कारणा खातीर घोव बायल आनी वेगळा सार जोडूंक नुजो म्हणटा जेजू. तुमचो संबंध राखून व्हरचे, सांबाळून व्हरचे. नाजाल्यार तुमी कारण जातात खंयच्याय ल्हानशा कारणा खातीर. कालच हांव न्यूज पळोवन आसलो, एकलो फिल्म एक्टर काजार जाला, ताणें अर्जी घाल्या कोर्टांत, ताजी अर्जी वाजा केल्या डायवोर्साक. कोर्टान एलाव करूं ना. देखून ताजो लॉयर म्हणटा परतून आमी हेजेर उलोवन आनी कितें करूंक जाता की पळय, हांकां विंगड करूंक जाता की पळया म्हणून. पूण हांगा देवाचे उतार सांगता एका कारणा खातीर तांणीच तांकां विंगड करून घेतला. त्या एका कारणा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच कारणा वरवीं तांणी विंगड जाल्यार ती एकामेका कारण जातात. ती प्रद्वार आदारूंक, ह्या व्यभिचार आदारूंक आनी परतून पातकांत पडून तांचो आत्मो होगडावंक. परतून सांगता पळय देवाचे उतार कितें करता,
ह्यो पळय ओडण्यो ह्यो आशा ताळण्यो कश्यो येतात आमची दिश्ट संवसाराचेर आसा देखून देखून ताच्या पयल्या वचपांत येयली आमकां दाखोवन दिता आमी कशें विंगड जायचे कितें आमकां ह्या संवसारांत वडटा पातकाक वडटा ताळण्यांक सांपडयता कशें आमी विंगड जायचे बरें विंगड जाग्यार एकांत जाग्यार कशें तो देवाक सोदून येता पळया हेच्या पयल्या वचपांत आनी रायाचें पयलें पुस्तका वचपा 19:9-16 1 Kings chapter 19 verse 9 to 16 रात सारचे खातीर तो थंय एका भुयारान भितर सरलो खंय सरलो भुयारांत आसा एकलोच आसा बरें विंगड जाग्यार आसा ओडण्या आहात कितें पळया न्ही आतां हे ऋषी म्हणटा आमी मुनी म्हणटा ते पळय कितें म्हणटा ते ऋषी मुनी म्हळ्यार आमचो आयले वार एकलो गेल्लो न्ही वचून बसुल्लो न्ही तो योगा न्ही तें ध्यान न्ही निजाय की वनवासा म्हणून तुमी जाणात की वनवासा म्हणून येतात बेगीन वनवासा म्हळ्यार कितें कुटाम सोडून बायले भुरग्यांक सोडून बरें विंगड जाग्यार रानांत वचून ध्यानांत बसतात वय मू कैलासांत गी या खंय हिमालयांत गी आसात की ना साबार जाण आसात बुद्धान कितें केलें बुद्धान कितें केलें रावळ्यार सोडले कुटाम सोडले आनी ताणें वचून थंय ताका कितें जालें ज्ञानोदय जालें वय मू आनी त्या वरी तो बौध्द धर्म उपजाल्लो बेगिनी ज्ञानोदय ताका केदाळ जाल्लें बायले सांगत आसतना भुरग्यां सांगत आसतना ताजे मंत्री सांगत आसतना ताजे इश्ट सांगत आसतना केदाळा देखून हांगा येयल्या वेता बरें विंगड जाग्यार वेता आनी तो भुयारांत वचून रिकता आनी तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक मेळ्ळें एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय कितें पळय ऐका सरस्पराचें उतार आयकूंक मेळ्ळें सरस्पर देव उलयता केदाळा तूं पळय बरें विंगड आतां जेजूनी त्या तेगांशी सांग संवसाराचो विंगड कांय ताबर गुड्याक आपूण वेले वयगिनी कोणाक पेद्रू जुवांव जाकोबो मेळून जेजू संगी गेले ते सोडून ताबर गुड्यार सोडून गेले ते ताबर गुड्यार सोडून गेले पळय मू खंय गेले ताबर गुड्यार गेले बरें विंगड जाग्यार गेले थंयसर तांकां जेजू रुपांतर जाल्लो ते हातूंत तूं सकला आसले जाल्यार गांवांत ह्या शहरांत ह्या सारवाराच्या तडीर ह्या माशली धर नासले जाल्यार हो अनुभव जातोय देखून तूं साबार फावटी तुमकां कित्याक कळीत जायना ही 5 दिसांची बरें विंगड जागे कितें रितीर वस्ती रितीर तुमी घर तुमचें सदांचें काम सोडून कित्याक बरें विंगड जाग्यार येवन ती 5 दिसांची रितीर करची ह्याच खातीर देव आसोवें तुमचो संबंद घट करच्या खातीर देव तुमचे कडेन उलयता तुमी देवाक आयकून तुमचें जिवीत सुफळ करून घेवच्या खातीर बेश्टेच देवान आमकां ही वाटूक ती करूंक ना भाव भयणीन आमकां पळय आतां इतलीं जाणां तुमी बसून आसात कितलीं जाणां येवन गेल्यात हांवें काल आतां नोट केला सकट खंयच्या दिसा खंयची रेती सुरू जाली कितलो लोक आसलो पुराय म्हज्या डायरींत आसा आनी काल 51st रेटीट जाली काल आनी हे दोळे अबावट 2,500 लोक हांगा येवन वस्ते रितर करून गेलो 2,500 हे 2,500 लोकांक हांगा 5 दीस बरें विंगड जाग्यार येवन देवाचें उतर आयकून देवाची वळख जाली की ना हें गरजेचें आतां तुमी वर्सा एक पडमीण करतात कित्याक विंगड बरें विंगड आसून घरा आसून ती सांबाळटली ही भयण म्हणाली तांकां सोडून आयलें इल्लें रांदून दवरना आयलां मागीर तिन तें रांदून खातली इल्लें हय तांकां आतां युट्यूबार पळोवन करतात न्ही खालें जाय पळोवन करून दी खावन दीत पळया न्ही ती फिकीर न्ही बरें विंगड जाग्यार हांगा आसा जे म्हण एलिया तशेंच येता भुयारांत येताना सरस्पराचो ताळो ताका आयकूंक मेळटा एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय ताणें जाप दिली हे सवाल आज देव तुका आनी म्हाका आमकां विचारता हांगा तुमी कित्याक आसात वडोले बाबांनी सवाल विचारले तुमी हांगा कित्याक येतात सरस्परान एलियाक हें सवाल विचारलें तूं हांगा कित्याक आसाय आनी एलिया कितें म्हणटा ताणें जाप दिली हांव सर्वेस्परा दळपरांच्या देवा पासून उर्बेन भरला ही उर्बा घेवन आयल्यात गे म्हणलें कोणी आयला म्हणजे सांगता ना ते म्हाका पडोवन वचून हांव कित्याक आयला सरस्पराच्या उर्बेन बरोवन हांव आयला स्तुती करूंक आयला सेवा करूंक आयला आयकोंक आयला म्हजे भक्त वाडोवंक भावार्थ सोडोवंक हांव आयला हें जायचें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत देखून सरस्वता ताका विचारतना एलिया म्हणटा न्ही कित्याक हांव बरें विंगड जाग्यार आसा कित्याक हांव ह्या भुयारांत आसा म्हज्या सरस्पराच्या हांव सर्वेस्परा
दळपरांच्या देवा पासत उर्बेन भरला. देवा पासत उर्बेन हांव भरला. देखून सेवा करतना हांगा हांव कित्याक सेवेंत आसा? ही सेवा हांव कित्याक करता? सोरसप्रच्या उर्बेन हांव भरला. देखून ही सेवा करता. हांव कित्याक वाचता? वडलो सकाळी सकाळी मारी येवन म्हणटा तुमचे अशें कोणे वेळार ओलिशान वाशयत गी फादर, वेलिनान वाशयत गी फादर. कोणेय वाशयत म्हळें हांवें, कोणेय वाशयत. पूण आतां सांगता कोणेय वाशयत न्ही, कोण सोरसप्रच्या उर्बेन भरल्यांत तांणी वाशयत. कोणी वाशयत न्ही, कोण निजाय की सोरसप्रच्या उर्बेन भरल्यांत तांणी. कोणेय हांगा साक्ष दिवेत, कोणेय न्ही. कोण सोरसप्रच्या उर्बेन भरल्यांत कोणे हांगा उतार दिवेत, कोणे दिवेत? कोण सोरसप्रच्या उर्बेन भरल्यांत तांणी दिवेत. कोणे हांगा सेवा करीत, कोणेय न्ही. कोण सोरसप्रच्या उर्बेन भरल्यांत तांणी मात्र सेवा करीत. देखून सांगलें सेवा करूंक जाय, म्हाका सेवा करूंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सेवा करूंक जाय, म्हाका सेवा करूंक जाय. दीस रात उर्बेन म्हाका सेवा करूंक जाय. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया, दुनिया देवा सर्वेस्पर लागीं सरुया. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया, दुनिया देवा सर्वेस्पराक. देखून ही उर्बा सगळ्यांक सांगाता घेवन आयल्या. थोडे पटी कितें म्हणटात, ह्या अवस्थे रेतेरेंत बहीण शालेट आनी तिचो व्हडलो पूत आसलो. तुजो पती रॉनी आनी ताका तिका शालेटाक आनी दोगां भुरगीं आसात, मदलो आनी धाकटो भुरगो. धाकटो न्ही मानो 2 वर्सांचो. खाली शालेटांनी तो रॉयस्टान दोगांत आयल्यांत. केदाळ पळयता हांव ती कुवेट जावन आयल्ल्या वेळार सगळें कुटाम तांगा आसता. काल ताणें वयर येवन रडलां तें. 6 वर्सांतल्यान म्हाका वो अवकाश हांव राखण आसली, म्हाका ही रेतीर करून फावो केल्ल्या खातीर. आनी रेतीरेक येताना पळया गोवाच्या हातांत ताच्या दोगांय धाकट्या भुरग्यांक सोड न्हू हांगा रेतीर करूंक आयल्या. उर्बा म्हळ्यार ही. हांव रेतीरेक आयल्या वेळार म्हज्या भुरग्यांक हाडून येवन म्हाका सारकी रेतीर करूंक भुरग्यांनी सोडिनाशें तशी रेतीर करूंक जायना. पळया न्ही हांवें बरी रेतीर करीत जाय. ही रेतीर करतना म्हाका खंयच्याच रितीन दोस आसूंक नजो, जावं दी भुरग्यांची या आनी कोणाची. मात्र न्ही वस्ते रेतीर वेळार हांवें पळयलें आमचो भाव नायजल जावं दी आनी एकलो भाव आसलो तो जीवन कॉर्नेलियो म्हणून हांगा बेंगलोर तो न्हू, आनी आमचो भाव आजी. हांव पळयतां आमी केदां हांगा 20 मिनटां पयलेंत येता, हे भाव हांगात आसात. रेती जावन नश्ट जालो ह्या जेवण जालें हांगात आसात बरें विंगड जाग्यार. तेंच आमची थोडी सेवेंत आसली पळयता आमी. सेवेंत आसात वय पूण रितीर करनासात. पूण रितीरची उर्बा नासतना सेवेंती आसात रितीरेंत आसात. तशें जावं नजो. खंयच्याच रितीर म्हाका रितीर करतना जावं दी मोबायल, जावं दी कोणाचो सांगात, कोणाची इश्टागात ना खंयची सेवा दसूंक नजो. एकली बहीण सेवेंतच आसली. ती म्हणटा ही सेवेंत आसली हांगा रितीरेंत आसली ती येवन ती हेल्प करताली. तशें जाल्यार हांवूय रितीर करता आसलें. हांवें त्या भयणीक सांगलें ना, रेतीर करतल्यांनी संपूर्ण तरान हांगा येयल्या बरी वो रेविंगड जाग्यार जेजूस सवें सकाळीं तो सांज पर्यंत कोणाकच सांगाता घेनासतना तुवें आसचें भोव बरें. त्या दाळमा तुमची रेतीर सफळ जाता. आनी हांवें पळयला फरक पळयलो ह्या भावांतय. कोण कोणा कडेन उलयनासतना, कोण हांगा देवाचें उतर आयकोन, कोण शांत रावन, कोण परत ताजो नियाळ करून, कोणा कडेच उलोवन बसोवन ह्या कितें म्हणटा हें तेणें भोंवून नासतना तांणी बऱ्यांतली बरी रेतीर केली. तांकां सोरसपराचें 1000 पौंड कितें म्हणलें कळीत जालें. हें गरजेचें कितें म्हणलें हांगा देवाचें उतार सांगता हांव सोरसपराच्या उर्बेन भरलां. पूण इस्रायलितांनी तुजो सल्लो सांडला, तुज्यो वेदी मोडल्यान आनी तुज्या प्रावाद्यांक तालवारीन जीवशी मारल्या. संवसाराचे जाल्यार तेंच जाता. इस्रायलितांनी तुजो सल्लो मोडला, संवसारी मनशांनी तुजो सल्लो मोडला. कोण संवसाराक आशेल्यांत ह्या कोण तांच्या वडण्या वरवीं, ताळण्या वरवीं, आशे वरवीं, या तांच्या दोळ्यांच्या दिश्टी वरवीं, या तांच्या उलोवण्या वरवीं तांणी सल्लो मोडला. म्हळ्यार संबंद तांणी होगडायला. संवसारी मनशा सगळें आमचो संबंद दवरनासतना देवा सगळें आमचो संबंद वगडयता. हांव भाव भयणीन कितलो जाय तितलोच दवरा, सडीत नाका.
संवसारी मनशां सवय कितलो संबंध कितलें तुजें कर्तव्य कितली तुजी जबाबदारी तितलीच फुटमान जाल्यार ताजे वयली चड नाका आमी चड तांदूळ मेथर जाल्यार कितें जाता आमी हें हजरपण सम्या सवय आसलो आमचो एकवट आमी होगडायता देखून हांवें तुमकां सांगलें आपोस्तलांची कृत्यां 2:25 परत्यान दावीद राय म्हणटा न्ही Acts chapter 2:25 तो राय वय ताका सगळे इस्रायल प्रजेचेर राजवटकी चलोवंक आसली व्हडली जबाबदारी ताका आसली जाल्यार तो कितें करता दावीद ताचे विशांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो राय जावन हें कर्तव्य जबाबदारी आसो न्ही इतली कामां आसो न्ही कोणाक हांव म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता आतां इतलीं कामां जातात तुमी हांगा येतात तरेतरे येता पळय भायर कितलीं कामां जातात खंयचेंय काम हांवें म्हज्या दोळ्या मुखार दवरूंक ना भियेनाकात कामां जावनूच आसात पण हें हांगासर हें मुखार दवरलां हें काम मुख्य देवाचें उतार मुख्य देवाक सोम्याक परगट करचें मुख्य ताची महिमा आमी गाजोवची चड मुख्य कसलीं कामां आसात तीं जातात आपापलीं जातात चड ताका ताजे विशयान हांव तकली उण करिना खंयच्याच हाजे विशयान हांव तकली उण करीन कितले काय ताय गरज आसा तितलीच पण हांगा इस्रायलितांनी कितें केलां तुजो सल्लो मोडला तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रवाद्यांक तलवारीन जीवशी मारल्या रेस्टलेस तीं तांकां सरस्वराची तीं वळखी ना सरस्वराचो तांचो एकवटी ना मोगी ना संबंदी ना वेदी मोडल्यात प्रवाद्यांक जिशी मारल्यात हांव एकलो मात्र उरला आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात वडोली भावान सांगलें तूं एकलो मात पयलें तुज्या आत्म्याची बाचावी जोड पयलें तुज्या आत्म्याची बाचावी जोड हांवें जायते सांगलां तुज्या आत्म्याची बाचावी तुज्या घोवाच्या हातान ना बायलेच्या हातान ना सेवाकाच्या हातान ना जेजूच्या हातान ना सरस्वत देवाच्या हातान ती ना हांगासरल्या हर एकल्याच्या आत्म्याची बाचावी तुमच्या हातांत आसा आमी काली साक्ष दिवेत आमी तुमकां एक काले म्हणटा संदर्भ ह्या वातावरण परिसर तुमकां हांगा तयार करयेत देवाचे उतार दिवन ती वाट तुमकां आमी दाखोवयेत पूण कोणाच्याच आत्म्याची बाचावी हेरांच्या हातान ना कोणाच्या हातांत आसा कितें उपकारता सगळो संवसार तुवें जिखून तुजो आत्मो तुवें होगडायल्यार देखून हें तुमकां देखून हांवें सांगलां 17 आसा वत्ता येना म्हळ्यार अर्थ 17 आसा पण वत्ता येना म्हळ्यार तुमी समजून घेवचे वाट दाखयता मागीर तुमची झूज आसा की देवान जेजून वाट दाखयली की ना पूण ताणें ताजी खुशी केली पूण हेरांनी जेजूची खुशी केली देखून ते बचाव जाले पूण हाचे पयलीं सांगलां स्वतंत्र आसा हर एकल्या स्वतंत्र आसा हांगा येयली ताजो स्वतंत्र कसो वापरता पळया इस्रायलितां बरी न्ही तो बरें विंगड जाग्यार येता आनी ताका कळटा ते थंयसर रावल्यात देखून वेदी मोडल्यात मात्र न्ही सल्लो मोडला मात्र न्ही प्रवाद्यांक जिशी मारला हांव एकलो मात्र उरला आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात देखून ह्या संवसारांत तो जीवन आसतना जर तर अशें तो येयली आपले धांवलो कसो तो विंगड जाता ताकाय नाश करूंक पळयतले ते तांच्या हातांत उरलो जाल्यार तांच्या मदें रावलो जाल्यार ताजो जीव काडटे मात न्ही तोय नाश जावन वतो कितले बेगीन तो थंय तावन फळ घेता फळटा फळोवन येता बरें विंगड जाग्यार हांव एकलो मात उरला सर्वेस्परान ताका म्हळें भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव देखून सरस्परा खातीर तो आयला त्या उर्बेन तो बरला देखून सरस्पर ताका म्हणटा भायर सर भुयारांत कितें आसा भायर सर दोंगरार उबो राव ताळो आयकता ताका सरस्पराचो ताळो मात ताका आयकता आनी सरस्पर सांगता भुयारांत न्ही वयर दोंगरार उबो राव उपरांत सर्वेस्पर ते वाटेन उतरोन गेलो आनी दोंगरार राव म्हणटना जांपरो एलिया राखोन आसलो सरस्पराक आतां पळयता म्हणून दर्शनांत सरस्पर ताका दिसता म्हणून सरस्वराचें हजरपण ताका कशें पळोवंक मेळटा म्हणून तो राखोन रावता आनी देवाचें उतर सांगता सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वारें मारलें जड वारें ताच्या मुखल्यान गेलें त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कडपांचो चुरो केलो पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यांत नातलो ना खंयसर गडबड खंयसर आवाज खंयसर कितें म्हणटा गरनाळ्यो खंयसर दाबाजो संभ्रम चिंते नाका थंयसर सरस्पर तुका बगूंक या ताजो अनुभव जोडूंक मेळटा म्हणून त्या आवाजांत
सरस्पर नातल्लो चड वाऱ्यान कालच नातलो. म्हाका कोणे एक व्हिडिओ फॉरवर्ड केला हांवें बाबा एंड्रू कितें फॉरवर्ड केलो अमेरिका बाबा डेनिसान म्हाका फॉरवर्ड केलें म्हळ्यार ताजें कुटुंब तें अमेरिकांत आसा अमेरिकान जायते कडेन टॉर्नेडो आयला टॉर्नेडो म्हळ्यार कळटा तुमकां तुफान न्ही सुनामी न्ही सुळी गाळी सबार कडेन सुळी गाळी येवन पुरा नाश करून उडयला धरणी सामान करून उडयला आनी त्या जाल्यार लोक उलो मारता ओ गॉड ओ माय गॉड ओ गॉड ओ माय गॉड ना त्या जाल्यार तुका देवा सणभोग जायना हांगा सांगताच देवाचे उतार त्या जड वाऱ्यांत ते सरस्पर नातल्लो जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली मात्र सगळी भुंय हाल्ली भुंय कंपनी जाली पूण सर्वेस्पर भुंयकांपेन ती नातलो त्या भुंय कंपनीन ती सरस्पर नातलो देखून सभारपुटी संकट बंधाक वेंकटरमण आमकां निंगी ताच्या पयलेच आयली येता आमी शिकया भावा भयणीनो सम्याचे हजार पण तुवें जोडीचे जाल्यार सरस्पर सणभोग तुका जायचे जाल्यार येयल्या बरी वरेविंगड जाग्यार येवंक राखा नाकात पिडा शिडा राखा नाकात दुस्मानान तुमचे दाट घालूंक राखा नाकात कितें तुमचेर व्हडलें अवघड जावंक तुमी राखा नाकात ते जाल्यार तुमी तें मात घेवन येतात अंतलो एक बचाव जाल्यार पुरो म्हणून ताच्या पयल्यान तुमी सरस्वतीच्या हजारपणांत आसल्यार जिन्येंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी बरता दुखांनी सूख रोसलो तसो सांबाळता जिन्येंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सूख रोसलो तसो सांबाळ चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पंत पर्यान लागींच हांव कंगाल जायनाका चंचल जायनाका आसतलो पंत पर्यान सोम्याच्या एकवटांत आसली सोम्याक खरेंच वळख काडली ताच्या मोगान जियेल्ली जायतीं जाणां अंतरल्यांत हांवें पळयलां पूण तांकां समाधानाचें मोरान देवान दिलां हांव नांव काणसे सांगूं एक दोगांनी जायतीं जाणां आतां फाटल्या 20 वर्सांत हांव पळोवन आसा समाधानाचें मोर तांकां पिडा येयली कॅन्सर पिडा येयली तांकां थोड्यांक लुकेमिया आयिल्लें थोड्यांक आनी कितें लंग्स कॅन्सर आयिल्लें आनी थोड्यांक ब्लड कॅन्सर आयिल्लें पुरो हांव जाणा जाल्यार पयलींच सोम्याक ती वळख काडली देखून सोम्याच्या मोगान ती आसलें देखून देवाच्या हजारपणान ती जियेतेलें देखून तांचेर कांय गुडो कोसळ्ळ्या बरी दोंगर कोसळ्ळ्या बरी धरण हाल्ल्या बरी व्हडलें तुफान आयिल्ल्या बरी सुनामी तांच्या जिवितांत आयिल्ल्या बरी तांकां भोगोंक ना कित्याक कोणाक धन रावल्ली पूण कोण सोम्याक धन रावंक नात कोण सोम्याच्या हजारपणान ना तांचेर एक ल्हानशें विघ्न येताना पिडा येताना एक दुस्मान तांकां दोसताना एक ल्हानशी केस जाताना तांकां धन हालता मात न्ही ती सगळी सैर भयर जातात तुका हांव कितें सांगूं सोदतां ताच्या पयलेंच येयल्या बरी येया आनी सरस्वतीचें हजारपण कितें म्हणलें समजून घेया आनी सदांच ताच्या हजारपणांत रावूं कशी वरा आनी भुंय कंपनीन तितून ना जड वाऱ्यान तितून ना भुंयकांपे उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पर उज्यान नातलो ना हांव तुका खंयच्याय दिनातलो उज्याचें रूप घेवन तो येना ह्या गडगडो जावन तो येना ह्या भुंय कंपनी रुपारी तो येना ह्या जड वाऱ्या रुपार सुनामी रुपारी तो येना हांव तुय सरस्पर नातलो उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो आतां आयका हें सकट जाल्ल्या उपरांत जड वारें आयले भुंय कंपनी जाली उजो आयलो हाचे उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो हो आयकतच ताणें दकल्यान आपले तोंड दांपलें तेच ना ताका सरस्वराचो अनुभव जालो एक ल्हानसो ताळो आयकलो सरस्पर ताच्या मुखल्यान पाशार जाता आनी येयल्याक पळोवंक धैर्य ना सरस्पराक देखून तो कितें करता हे आयकतच ताणें दकल्यान आपले तोंड दांपले आनी भायर सरून तो भुयारान भितर सरचे कडेन रावलो एका ताळ्यान ताका म्हणलें आतां सरस्वराचो तुका अनुभव जाल्ल्या उपरांत परतून भुयारा वचोंक न्ही
हांगा सरस्पराचो अनुभव ताका जालो हळू वाऱ्यांत ताणें सरस्पराक ताणें अनुभव केलो परतून तो भुंयाराक येताना देव ताका परतून भुंयारांत वचून बसूंक दिना बदला कितें म्हणटा एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय आतां म्हजी वळख तुका जाली वयतर म्हाका तूं खरें सत म्हणटाय वयतर हांगा कित्याक तूं आसाय ताणें जाप दिली हांव सर्वेस्परा दळपरांच्या देवा पासत उर्बेन भरला परतून तो तेंच सांगता हांगा कित्याक हांव आसा सरस्वच्या दळपराच्या देवा पासत उर्बेन हांव भरला तूं खरेंच उर्बेन भरला तर भुंयारांत भितर वचून बसनाका कितें कर सर्वेस्परान ताका म्हळें दामास्का लागीं आसलेल्या अरण्याक पाटी वच फाटी थंय पावतस सरस्वच्या उर्बेन भरल्या उपरांत खंय कोणशांत मुल्यांत आनी खंय वचून वरविंगड जाग्यार एक एकलो जावन रावचें न्ही हांगा एलियाक तो अनुभव मेळिल्लो उपरांत सरस्व म्हणटा वच दामास्काक वच थंय पावतस हजायेलाक आरामाचो राय कसो अभिषेक कर तूं प्रवादी न्ही तूं म्हाका वळखलाय नेंगी हांव तुका मेळ्ळा नेंगी म्हणजे तुका भावार्थ बरोवचो फातीन विश्वास आसा नेंगी तरी आतां हांव तुका फरमायता वच ताका तेंचो राय कर उपरांत निमशीच्या पुता जेहूक इस्रायलाचो राय कसो अभिषेक कर सगळें गेल्लें पुनर्निर्माण पळया भाव भयणीनो देवाची वळख जाल्या उपरांत नाश जाल्लें परत त्या इस्रायला तांणी कितें केल्लें इस्रायला तुमी सल्लो मोडुल्लो वेदी मोडुल्ल्यो मात्र न्ही प्रवाद्यांक जिशू मारलें सकाळ आखेर जालें गी देव ताजें राज परत निर्माण करता पुनर्निर्माण करता कोणा मुखांत रे कोणाक देवाची खरी वळख जाता ताचे मुखांत रे आनी हांगा एलियाक ती वळख जाली गी ना कित्याक जाली ताका आसताना ह्या संवसारांत हांव ह्या गड्डेंत हांव ह्या सर झगड्यांत हांव ताका आसताना विंगड केलो आनी बरें विंगड जाग्यार सरस्पराच्या उर्बेन तो कोणाक मेळोंक गेलो ती सुरबा घेवन तूं आनी हांव सरस्पराक आमी मेळोंक येता हांव तर तुजे मारी पाती कितें पुराय नाश जाल्लें आसा परत देव पुनर्निर्माण करूंक सोदता तर भाव भयणी न्हू आमकां मेळिल्लें जिवीत सांपावल म्हणटा न्ही तें आमचेच खातीर न्ही आमचे मारिपात हेरां खातीर तांकांय तें जिवीत आमी जोड दिवच्या खातीर देवाची सारकी वळख तुका आनी म्हाका आमकां जेजू करून दिता ताच्या उतरां मुखांत ती तुका म्हाका आमकां मेळ्ळ्या जाल्यार दंपून दवरी नाकात लिपोवन दवरी नाकात दिवो कलशे बंद दवरल्या बरें दवरी नाकात ह्या कशें एक मीठ रूच दिता जेवणाक तशें हांवें आनी तुवें देवाची वळख जाल्ल्यानी वळख नातलेल्यांक देवाची वळख दिवच्या खातीर हो अनुभव तुका आनी म्हाका आमकां देवान जोड दिला ताच्या उतरां मारिपात देखून हेंकां मुखार सुनवरी उर्बेन आनी कशी आसली ती एलियाक कसली उर्बा आसली सरस्वराच्या उर्बेन बरयल्लो देखून आमची सेवा त्याच उर्बेन बरलेली सेवा जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.